गब्बू पळयतना फर्स्ट उडकास जेवचे कुळीतांनी गब्बू घालनो कोद्देल आमचे गेल्याला प्रितीचे रंदे कश करचे म्हणून पळया. अर्ध कप कुळीत सिच्चाक मस्त टाइम लागता. तशी हांव हांगा 4 दुकून 6 घंटो उदकान तिंबेतस समो होट जाला कुळीतू. एक कुकर घालनो 2 ग्लास उदक घालचे. कुळीत पूरा उदकान तू बुड्डून असुका. मीडियम फ्लेमान तू 5 दुकून 6 बिगल काडका. हांव हांगा 300 ग्राम गब्बू काडतस. त्याचे भायरचे पोय काण घेवका. भाईचे कवर वत्ताक लायक सुकेला रे फूल गंतूक पुरा यूज करीत ताका आमी वायू म्हणता ती. तुमका कशी जाय की तशी शिनून घेवेत. गब्बू शिनताना अशी सूत आयला रे काडका. हांव हांगा स्लाइस कोन 4 भाग केला. शिंदिलेलो गब्बू उदकान घालका. एक तोपान तू 1 ग्लास उदक, शिंदिलेलो गब्बो, 1 टेबल स्पून मीठ हे आता मीडियम फ्लेमान तू प्लेट धांकून सम सिजोया. आता मसालाक 2 ब्याडगे मिरसांगी या लायक कलर दिता. 3 रमनाड मिरसांगी या तिखसाणीक थोडे तेल घालनो सन्न उज्जेरी भाजूचे. या मिरसांगी चिके पूण लेता. हांव हांगा एक मीडियम साइज अर्द वळे नारळ काडला. सन्न लिंबे तितलो होड चिंचाम भाजेल मिरसांगी आणि एक मुक्काल कप उदक घालनो लन वाटूचे. हांव हांगा ग्राइंडरान वाटून हाडला. गब्बो तशी ओतून पडला रे सम मोव जाला. हाका तर सिजिलेल कुळीत घालचे. कुळीतू घालचे पशे पुडे मोवस की ना म्हणून चेक करका. सिज्जन जाला रे वापस एक 2-3 बिगल काडका. आम्ही तावळ एक वेळा थोडे मीठ घालला. आता वापस हांव अर्ध टेबल स्पून मीठ घालतस. एक 2 मिनिट सम खतखत येवो. वाटिलेलो मसालो घालनो सम चाळका. तुमका रांदेची की धटर जाय रे चड उदक घालचे नाका. हांव हांगा कालवणी करतस. कोद्देलाक चिके चडती लसूण पडन पडका लायक चत्ता. मीडियम सायजाचे होड लसूण घालला हांव हांगा. पूरा चिंचून घेवया. एक कायलीन तो चिंचिलेलो लसूण घालनो ताका एक 2 टेबल स्पून नारळाल तेल तांबडे जावते सन्न उज्जेरी भाजूचे. पडन घालनो एक 2 मिनिट सन्न उज्जेरी खतखत येवो. यारंदे 4 दुकून 5 जण पावता. कोडियाल तेराचे पेजे जेवण केलेलं असं. त्याची लिंक हांव कमेंटान दिता पळयात. आमची बसरीक सब्सक्राइब करेन. ते व्हिडिओ इष्ट जाला रे लाईक करून शेअर करेन. थँक्यू बाय टेक केअर.